Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरस्पोर तुमचो देव काकुळतीचो देव, तो तुमका सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना, वा ताणे तुमच्या पूर्वजाकडे सपूत घेऊन केल्लो सोल्लो विसारचो ना. Genesis chapter 15 verse 1. ह्या गणिता उपरांत सरस्परचे उतार अब्राहमाक एका दर्शनात ऐकूंक मेळ्ळे. भियेनाका अब्राहमा, हांव तुजी डाल, हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बगयल्याय, ताच्या वोंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Psalm chapter 94 verse 14. सोरेस्पोर आपल्या परचेक सोडचो ना वा आपल्या दायजाक तो सांडचो ना. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बोल, कष्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 121 verse 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, कैतावन येता म्हजो आदार. सरस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. Psalm 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्यसाणी नाका, कित्याक सरस्पोर तुजो देव तू खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. Matthew chapter 8 verse 24. अशें आसता सरोवरांत एका दिसाणे एक व्हड वादळ उठले, दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागली, पूण जेजू न्हीद काडतलो. तवळ ताचे शिस्ताचे सर्शे वचून ताका जागोवन म्हणाले, सोम्या, आमकां बचाव कर, आमी बुडतांव. जेजू आर मारलेल्या गुण करता. Luke chapter 5 verse 17 to 26. जेजू आर मारलेल्या गुण करता. एक दीस जेजू शिकोवन दिवन आसता फारिसेव आनी शास्त्री ताचे भोवती बसून आसले. गलिली आनी जुदेया प्रांत्याच्या हर एका हळ्ळेतावन आनी जेरुसलेम शहरातावन ते आयिल्ले. गुण करची दैवीक सक्त ताचे थंय आसली. तेन्ना आर मारलेल्या एका मनशाक ताणें हातोळ्ळा समेत थोडे जण उकूल हाडून आयले. ताका घरा भितर व्हरूंक तांणी जेजू मुखार दवरूंक ते वाट सोदून आशिल्ले. पूण लोकांच्या केटी निमती खंयचेच कुशीन वाट व्हरूंक तांकां जालें ना. तवळ ते पाक्यार चडले आनी पाके सोडून पिडे घराक हातुळ्ळा समेत तांणी जेजू मुखार जणा मोदेस देवयलो. जेजू तांचो भावार्थ पळोवन त्या पिडेस्ता लागीं म्हणालो, इश्टा, तुजी पातकां तुका भोगसाली. हे आयकून शास्त्री आनी फरिसेव आपणा इतल्याक अशें चिंतूंक लागले, ह्या तरान देव निंदा उलयतलो हो मनीस कोण? देवाक एकल्या शिवाय हेर कोणी पातकां भोगशियेत? पूण जेजून तांची चिन्नां जाणा जावन तांचे लागीं म्हळें, तुमच्या मनांत कित्याक तुमी कसली चिन्नां आटयतात? खंयचे चड सोंपे, तुजी पातकां तुका भोगताली म्हणचे की ऊट आनी सल म्हणचे? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां भोगसूची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक त्या आर मारिल्ल्याक तो म्हणालो, हांव तुका सांगता, ऊठ, घे तुजे हातूळ आनी चल तुज्या घरा. तक्षणच तांचे मुखार तो उठलो आनी आपूण न्हिदोन आसलो ते हातूळ घेवन देवाची स्तुती करीत आपल्या घरा गेलो. सोमेस्त तटक्क जाले आनी देवाक हरसूंक लागले आनी भिरांतीन म्हणाले, विचित्र गणितां आज आमी देखली. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरी विश्वास दवरा. Psalm chapter 33 verse 22. तुजी दया आमचेर आसूं सरस्परा, कित्याक तुजेर दवरतांव आमचो भरवसो. Psalm chapter 100 verse 3. सरस्पोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया, ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसाव आनी आमी ताची प्रजा, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. एवकरिस्ताची असर्या
नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35. जेसून तांकां सांगलें, हांवसू तो जिविताचो उंडो. म्हजे सृश्टी येता तो केदींच बुकेवचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचो ना. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. जेसू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवाड सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11. हांव बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवसू तो, भिये नाकात. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयलां. देखून म्हाका सत मानतालो काळोखांत उरचो ना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे ते हांव दवन वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियोवचे नाका. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरय विश्वास दवरा.